घरां नियमित करपाच्या निर्णयाक लागून थळाव्या उपेशी समाजातल्या लोकांक थाकाय मेळटली। अधिवेशनात सरकारान घेतिल्ल्या लोककल्याणकारी निर्णयाक लागून विरोधी पक्ष बरेच घुसपल्यात, अशें भाजपाचे पत्रकार परिशदेंत गोंयचे भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हाणें सांगलें। राज्य सरकाराच्या अनियमित घरां नियमित करपाच्या निर्णयाक राज्यातल्या बहुजन समाजातल्या लोकांक व्हड थाकाय मेळटली। गेल्या कितल्याशाच वर्सां सावन सरकारी कोमुनिदाद जमनींतली अनधिकृत घरां नियमित करपाची मागणी जायत आशिल्ली। घरां नियमित करपाचो निर्णय लोकहिता खातीर घेतिल्ल्या सुमार 90% मूळ गोंयकारांक हाजो लाव जातलो। हेर राज्यांतल्या लोकांक हाजो चड लाव जातलो अशें म्हणून विरोधक ह्या निर्णयाक विरोध करतात। ह्या निर्णयाचो स्थलांतरिता परस गोंयकारांक चड लाव मेळटलो अशें दामू नायक हाणें सांगलें। सगळे स्तराचे सगळ्या लोकांमदी हे अभियान व्हरून देशभक्तीची भावना मजबूत करप आणि त्या तिरंग्याचो सन्मान करप, त्या खातीर हे अभियान आसा हर घर तिरंगा। ह्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी, समेस्त गोंयकारांनी जो जो ह्या तिरंग्याचो सन्मान करता अशें सन्मानान हे सगळे तिरंगा यात्रेचे आयोजन जाल्ले आसा। 10 ते 12 तारीख पर्यंत ह्यो मंडळ स्तराचेर खंय खंय तिरंगा यात्रा आसात त्यो जातल्यो। गव्हर्नमेंट जाग्याचेर सुद्दां अनेक वर्सांचे घर बांदिल्ले आसा, तांचे खातीर ह्या हातून हाडिल्ले बिल आनी त्याच बरोबर कोमुनिदादीच्या संदर्भांतलें हाडिल्ले बिल हे इतले दाखोवन दिता की ह्या संस्था इतले वर्स पयलींच्यानूच वर्ड आसा कन्सेंट हो सगळो, आनी आयज ह्या सगळ्या परिस्थितीन भितर त्या हातून भितर अशी नवीन नवीन कायद्याची हातून बिलां हाडून तांकां सुशेग दिवपाचो, तांचो थारो तांच्या नांवार करपाचो जो प्रश्न आसा तो सरकारान भितर फुडें व्हेला। ह्या निमित्त घेवन हांव खुबशे जाणां कडेन हांव कोमुनिदादीच्या काही जाग्यांनी उलयलो आनी तातूंत भितर मुद्दामून बाकीचे ते आमदार हांगा बशिल्ले आसात संकल्पनेचे तातूंत भितर आनीक उजवाड घातलेले, कारण प्रत्येकाच्या मतदारसंघान आनी प्रत्येकाच्या जाग्यां भितर कोण कितलो रावला ताचो सगळो डेटा हो सरकारा कडेन उपलब्ध आसा। तरी पण आमकां काही प्रमाणान भितर हांव मुद्दामून विचारताना ते कितले पर्संटेज आसा कितें आसा त्या वेळाचेर म्हाका मुद्दामून सड्यार हांव मुद्दामून सांगता, तुमी प्रश्न विचारतले ते पण त्या प्रश्नार विचारता सड्यार वास्को 100% गोंयकार आसा। वन मावळेंगे 100% आसा। बस्तोडा जे बार्देजान भितर 1961 पासून रावतात थंय 100% आसा। लोलयां पोळ्या तांच्यांनी तर ठरावूच घेतिल्लो, रेजोल्युशनूय घेतिल्लें की 300 स्क्वेअर मीटर जागो दिवचो म्हणून कोमुनिदादी थंय जवळ जवळ 95 to 98% गोंयकार आसा। कोमुनिदादीचे जनरल कोणी ठराव घेतिल्लो। आगोंद मास्तिमोळ जे नगरचे पाळोळ्या थंय 75% ते 80% गोंयकार आसा। पैंगीणचे कोमुनिदादीन भितर आसा। खोतीगांव गांवडोंगरी तो 100% आसा। अनेक जाग्यांनी ह्या जाग्यांचेर भितर हे जे मुळावे गोंयकार आसा आनी खंय तरी एक दोन कदाचित विशय खंय तरी आसता तांचो बावू करप आनी गोंयचे सरासरी 1 लाख म्हजे कडेन हे ना 1,41,000 जी आसा त्या हातून भितर म्हणजे अजून ते गोंयकारांचे भितरले प्रमाण जे आसा त्या प्रमाणान भितर सगळे तातूंत भितर लाभ जातलो आनी हाजो फायदो भारतीय जनता पार्टीक जातलो। हे समाज ह्या बारीक लोक तांकां सपोर्ट करतले। ह्या भयानच भितर व्हडलो बतंगड करप आसा, तो बतंगड चालू आसा। जांकां हे सगळे उलयतना मुद्दामून तारीख हांव सांगता, केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार 2014 आयला, बीजेपी आयली, बीजेपी आयली, बीजेपी हें करता म्हणत जाल्यार परत एकदां सांगता थंय तारीख आसा ती 2014 चे कट ऑफ आसा। केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयला ताजे नंतरचे आता पर्यंतचे खंयच तातूंत भितर कन्स्ट्रक्शन जाल्लें किंवा कोणें केल्लें किंवा चुकून जाल्यार उल्लेख ना। आनी तरी आसतना व्हडलो आवाज करप, कारण ह्या बहुजन समाजाच्या आनी बारीक लोकां खातीर जे पळय कितें मेळटा आनी ते जर सामके तांचेर टांगती तलवार जी आशिल्ली ती टांगती तलवार काडून तांकां ताचे अधिकार म्हणजे तांकां रायट ना हे दिवप आनी ते सुद्दां बिकते। परत फुडलो पॉयंट आसा सर्कल रेट, ताजेर बरयलो आसा डेप्युटी कलेक्टर हे करतलो ते बिलान, ताजे नंतर ताजे एसओपी जातले, ताजे नंतर रुल्स जातले, व्यवस्थित जातले, कदाचित तातूंत भितर कितें कमी हे जास्त आसतले ते तेन्नाच कळटले।
ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.